question that is being posed is whether the government should assist financially in different forms to industries who fail to give employment to Goan youth. Now this was a rule made long time back, if I recollect, and if my memory tells me, it was done when Louisin Faller was the industries minister. That 80% should be employed, should be Goans. And then there was subsidy given, 25% subsidy. That rule was never ever followed. Go to any industry in Goa, you will hardly find 10%. Forget 80%, you will not even find 50%. So tell me, what is the government doing? Has the government to be told when the records very clearly show that Goa has the highest unemployment rate? Our youth do not know what to do after passing out from various streams. Now, when land which has reached today beyond a common man, Goan man to purchase, the industry land is given as a throwaway price. Power which is so scarce for the Goan himself, they are given in priority. Water which we don't get 24 hours but industries get for 24 hours. Now when all this is being given to them, should it not be the government's duty to see that 80% or at least 75% Goans are employed? This rule is just on paper. I believe that the government should have a thorough survey of all these industries and immediately disconnect power, disconnect the water supply, and raise the rent of the land or the price of the land, because that was given with a condition that youth would go on, 80% go on, youth would be employed. Now one of the ways is, when an industry want to come into Goa and want to set up shop here, the first thing is they should give a list of employees, what type of employees they would require. And the government should scrutinize it and see that those employees are available, and if not able, no such permission should be granted to such an industry. खरें म्हटल्यार आयज गव्हर्मेंटान विचार करूंक जाय, ज्यो नवी इंडस्ट्रीज येता तांकां वाव दिवपा खातीर, तांकां हेल्प करपा खातीर आमचो फायनान्स जर दिता आनी तांकां फॅसिलिटेट करता जर न्यू इंडस्ट्री येवपा खातीर, आमी स्वागतूच करूंक जाय गव्हर्मेंटाचें. पण दुसऱ्या वाटेन आमी अशें चिंतूंक जाय, गव्हर्मेंटान एक बरो प्लान करूंक जाय. जेन्ना आमी तांकां इतले फॅसिलिटेट करता किंवा आमी तांकां फायनान्स दिता, तो आमचो पयसो, टॅक्स पेयरांचो पयसो आमचो सगळ्यांचो जावन आसा, गोंयकारांचो जावन आसा. त्या खातीर पयले सुवातीर गव्हर्मेंटान एक अशी क्रायटेरिया करूंक जाय जेणे करून जे गव्हर्मेंट, जे कोणी आमच्या जमनीचेर इंडस्ट्रीज घालतले, नवे उद्योग करतले, तांकां सांगूंक जाय, तांकां एग्रीमेंट करूंक जाय की 80% तरी आमकां स्थानीक लोकांक नोकरी दिवंक जाय. आमचे जे यूथ जे आसा आयज अनएम्प्लॉयमेंट आहा, खुबशे जाण बेकार भोंवता आनी त्या खातीर ते कितें करता, थोडे मागीर कॅनडाक चल्ले, पुर्तुगाल पासपोर्ट करता आनी ते भायर चल्ले, गोंय सोडटा. हो खरो म्हटल्यार आमकां म्हणटा ते यूथ फाल्यां सकाळी ना जातले. हो विचार गव्हर्मेंटान करपाची गरज जावन आसा. जर तर बरी फॅसिलिटी आनी बरें एम्प्लॉयमेंट जर क्रिएट करता, जर खरें यूथ ते भायर केन्नाच वयचे ना, कित्याक गोंय हें आमचें सगळ्यांचें जावन आसा, हें गोंयकारपण दवरपाची गरज जावन आसा. आनी यूथ आमचे इतले भरकटलेले आसा, कित्याक ते फक्त पळयता आपल्या पोटाचें, आनी बरोबर आहा तेंचें पोटूच ना जाल्यार मागीर जगतले कशें ते. हो विचार गव्हर्मेंटान खरें करूंक जाय. आनी जेन्ना फायनान्स करता, तांकां फॅसिलिटेट करता, तेन्ना ते कंडिशन एक आसूंकूच जाय 80%. आनी हेजेर ह्या उताराचेर, ह्या एग्रीमेंटाचेर खरें गव्हर्मेंटान रावूंक जाय. नाल्यार मोपा जशें आमकां 75% सांगलेलें आनी मागीर भावून आपलें कामूच करिना, तसलें जायना तें. प्रत्येक गव्हर्मेंटाचे विचार आसूंक जाय की बाबा 75% 80% आमकां गव्हर्मेंट नोकरी दिवंक जाय, जेणे करून जे युथांक अनएम्प्लॉयमेंट जो प्रॉब्लेम आहा तो सॉल्व जातलो. आनी गव्हर्मेंटाक जे कितें भार आसा अनएम्प्लॉयमेंटाचे ते सगळो सॉल्व जावन गव्हर्मेंट एक बरो रामराज्य करूं शकता. ह्या खातीर युथांचो प्रश्न आसा, हो अनएम्प्लॉयमेंटाचो प्रश्न आहा, त्या खातीर तुमी त्या कंडिशनाक सारकें रावूंक जाय आनी तुमी फॅसिलिटेट करात आनी बरें फायनान्स दियात आनी सगळ्यांक युथांक आमच्या कामाक लायात. फक्त इतलेंच करात
की तांकां भरकटूंक नाका, मागीर ते वायट धंद्यांनी वयतले. हो सगळो विचार जर करता जाल्यार खरोखरच गोवोरमेंटाचे हांव खरेंच रिस्पेक्ट करता हांकां. ह्या खातीर गोवोरमेंटान जाता इतले बेगिना ही पॉलिसी तयार करपाची. आयज अनएम्प्लॉयमेंट म्हणटा तो एक बिगस्ट सेटबॅक आसा आमच्या स्टेटीक. आनी जेन्ना आमची स्टेट गव्हर्मेंट ह्या भायल्या कंपनींक गोंयांत जागो दिता, उदक दिता, कमी रेटीन दिता, लायट दिता, सगळें तांकां जें एसेन्शियल जाय तितलें आमी दितात. मागीर त्या कंपनीची ड्युटी आसता की दे शूड मेक शुअर दॅट दे प्रोवायड जॉब्स टू लोकल्स एट खंयच्याय लेवलाचेर. म्हाका दिसता रायट फ्रॉम द बेजीक रिक्वायरमेंट टू द टॉप मोस्ट. म्हाका दिसता लोकल्स पयलीं प्रेफरन्स आसपा जाय ह्या कंपनी खातीर. आयज तुमी पळयत जाल्यार महाराष्ट्रान वसात जावं दुसरे खंयचे स्टेटींनी वसात, ते पयले प्रेफरन्स जे आहा ते आपल्या लोकांक दितात. ते आपल्या लोकांचे स्कील डेव्हलपमेंट करतात आनी ते भाशेन त्या कंपनीन तांकां जॉब प्लेसमेंट दिता. आयज गोंयान ही गरज आसा. एक म्हाका दिसता IDCन प्लस चीफ मिनिस्टरान इंटरव्हीन जावन एक हें आमचे एक ग्रूप सेटअप करपाक जाय, एक टीम सेटअप करपाक जाय जी मॉनिटरींग करतली की खंयच्यो ह्यो कंपनीज गोंयान ज्यो आसा त्यो आमच्या गोंयकारांक कितले जॉब दितात, भायल्यांक कितले जॉब दितात, पे स्केल कसो आसा. मागीर जे कॉन्ट्रॅक्ट्स आसता जॉबूच न्ही ती तितून भितर मागीर कॅन्टीन आसता, जावं क्लिनींग आसता, गार्बेज कलेक्शन आसता, वॉटर सप्लाय आसता. ही कॉन्ट्रॅक्ट सगळे लोकल्सांक कशें मेळपा जाय हेजेर समज गव्हर्मेंटान एक टीम सेटअप करून रिसर्च केलो, स्टडी केली जाल्यार म्हाका दिसता अनएम्प्लॉयमेंट हें गोंयांत कमी जावपाक शकता. आयज आमी पळयतात की इंडस्ट्रीक लागून आयज खुबश्यो इंडियेच्यो दुसऱ्यो स्टेट्स ज्यो आसा आयज भरपूर फायनान्शियली वयर पावल्ले आसा, तेंची इकनॉमी वयर आसा. आयज ती गरज गोंयान आसा. आनी समज ह्यो कंपनी ज्यो गोंयान आसा त्यो म्हणटात की आमच्या लोकां भितर तें स्कील ना, जाल्यार ते खंयचें स्कील ना. मागीर स्कील डेव्हलपमेंटाक इन्स्टिट्यूशनांनी CSR अंडर तेणी फायनान्स करपाक जाता, जावं तेणी आनी खंय आपले ट्रेनींग कॅम्प्स दिवपाक जाता ह्या कंपनीन. आनी जे भाशेन तांकां स्कील लेबर जाय ते भाशेन स्कील ट्रेनींग दिवपाक जाता. ह्यो सगल्यो गजाली म्हाका दिसता लक्षांत घेतल्यो जाल्यार अनएम्प्लॉयमेंट आमकां गव्हर्मेंट जॉबूच न्ही तर प्रायवेट सॅक्टरान आमकां खुबशें एम्प्लॉयमेंट जनरेट जावपाक शकतलें. हें स्टेटीकूय बरें आसतलें आनी फ्युचर पिडयेकूय बरें आसतलें.